नमस्कार, कारवार न्यूजात तुमका स्वागत करता। कानून म्हटल्यार थांबिले उदापणी ते संदर्भानुसार बदलतेत रावता। जाल्यार असले कानून सारखे अंमलबजावणी करून बदलिले नियमाबद्दल पालकांक जागृत करचे गरजेचे असा, असे ॲडिशनल सिव्हिल जज महांतेश दरगत हेमी सांगले। जिल्हा कानून सेवा प्राधिकार, महिला आणि बाल सुधारण खातो, जिल्हा बाल रक्षक घटक हेमगेल्या आश्रयात पोस्को 2012 बाल विवाह, बाल कामगार आणि बाल हक्क बदल जागृत आणि पीडीओ खातीर आयोजित केल्लो कार्यशाळा कार्यक्रम उद्घाटन करून ॲडिशनल सिव्हिल जज महांतेश एस दरगद हेमी उलयले। आयची भुरगीं फालेची प्रजा म्हणचे म्हण खाली वाक्य इतलेत न्ही, तेतूंत गंभीर अर्थ आसा। ते अर्थ करून संविधानात बदल करतात। 14 वर्स वया भितरली खंयची बी भुरगीं विद्याभ्यासांतल्यान भायर उर निजो म्हण घेवन संविधानात बदल करतात। आवय बापायन आणि सगळ्या नागरिकांन भुरग्याले रक्षण त्याचे बदल कानून आशिल्ले कळण घेवंक जाय। 14 वर्स वया भितरले भुरग्याक घरा कामाक किंवा आनी कसल्या कारागिरेक लावचे अपराध आसा। लैंगीक अत्याचार थांबोवचे खातीर आणि असली प्रकरण इत्यर्थ करूक पोस्को कायदो आणि विशेष न्यायालय केला म्हणून तेमी सांगले। तिरुअनंतपुरम केवडिया यात्रेत आशिल्ले 15 CISF सायकल यात्रिकाल्या पंगडाक सोमवाराक कारवारात जिल्हा पोलीस विभागान स्वागत केले। भारत देशाक स्वातंत्र्य मेळिल्ल्या 75वे वर्साच्या यादेक आचरण करतेत आशिल्ले आझादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रमात CISF एकतेचो संदेश दिवूक आणि शारीरिक सामर्थ्याचे आवश्यकता दाखोवक तिरुवनंतपुरमच्यान गुजरात केवाडिया पर्यंत सुमार 2100 किलोमीटर सायकल रॅली आयोजित केला। या रॅलीक केरळाचे राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हेमी सप्टेंबर 29 तारखेक ग्रीन सिग्नल दिवन घेवन सुरवात केली। CISF अधिकारी मेळून टोटल 15 CISF जवान ह्या रॅलीत भाग घेयलात। सद्दी 120 किलोमीटर हेमी सायकलाचेर प्रवास करतात। ही रॅली ऑक्टोबर 26 तारखेक गुजरात केवाडिया सरदार वल्लभभाई पटेल एकता पुतळ्या लागीं वचून समाप्त जातली। ही रॅली केरळाच्यान सुरू जावन घेवन मंगळूर मार्गान सोमाराक कारवार पावली। हेमका जिल्हा पोलीस विभागान स्वागत केले। आता ही रॅली गोवा वचूक सुटला। क्या बोलते ये सिचुएशन नहीं आती कि हम CISF वालों का हम अप्रिशिएट करें। तो आज अंग्रेजी लकी ये पहुंच आ गया। आपका जो सर्विसेज है आपका जो फोर्स का सर्विसेज है इट इज अनपैरेलल्ड। आपकी वजह से मेटल इंस्टॉलेशंस और एयरपोर्ट्स का बहुत अच्छी तरह से आप कर रहे हैं एंड ट्रूली इंडिया में वन ऑफ द मोस्ट प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में आप है, आप जानते हैं। और ये जो आप राष्ट्रीय एकता दिवस पे आप ये कर रहे हैं बहुत खुशी की बात है। और जिल्ह्याच्या अलग अलग तालुका दवाखाना डायलिसिस केंद्रात काम करतेत आशिल्ले नर्स, टेक्निशियन आणि ग्रुप डी नोकरांन जाल्ल्या पगाराचे गोंधळाक सारखे करूक जाय म्हण आग्रह करून जनशक्ती वेदिकेचे माधव नाईक हेमगेल पुढाकारात जिल्हा प्रशासनाक अर्जी दिली। जिल्ह्याच्या अलग अलग तालुक्याच्यान मेळ 50पेक्षा जास्त कर्मचारी सोमारा कारवार येऊन जिल्हाधिकारी कचेरीक भेट दिले। ॲडिशनल DC HK कृष्णमूर्ती हेमका अर्ज दिवन घेवन आपली समस्या सांगले। राष्ट्रीय प्रधानमंत्री डायलिसिस योजना 2016-17 सालाच्यान कर्नाटक राज्याच्या जिल्हा आणि तालुका सरकारी दवाखान्यात कॉन्ट्रॅक्ट आधाराचेर BRS हेल्थ रिसर्च इन्स्टिट्यूट संस्थेच्या सौम्यात काम करचे नोकराल्या पगारासंबंध पब्लिक प्रायव्हेट पार्टनरशिप
मादरीत करार केले. राज्याच्या 32 जिल्ह्यात 112 तालुका दवाखाना आशिल्ल्या सरकारी डायलिसीस केंद्रात BRS संस्थेत हजारांशी टेक्निशियन, नर्स आणि ग्रुप डी कर्मचारी काम करतात. गेल्या 1 वर्षाच्यान BRS संस्थेच्या हेमका सारको पगार दिलना. संस्थेच्या अधिकारीक विचारल्यार सरकाराच्यान अनुदान मंजूर जालना असे उत्तर मेळटेत आसा. आता जून महिन्याच्यान 4 महिन्याचो पगार जालना असे जाल्यार संसार चलेचे कठीण जातेत आसा असे तेमी सांगले. आता BRS संस्थेत दिती आशिल्ली तितलेच पगार दिवूंक जाय अशी तेमी मागणी केली आणि जनशक्ती ವೇದಿಕೆचे माधव नाईक हेमगेल्या पुढाकारात ADCक अर्ज दिली. ಇವರಿಗೆ 4 ತಿಂಗಳಿಂದ ಪಗಾರ ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಇವರಿಗೆ ಈ ಹೊರಗುತ್ತಿಗೆ ಆಧಾರದಲ್ಲಿ ಕೆಲಸಕ್ಕಿದ್ದವರು ಇವರಿಗೆ ಒಂದು ಅಲ್ಪ ಪ್ರಮಾಣದ ಪಗಾರ ಏನು ಮಿನಿಮಮ್ ವೇಜಸ್ ಇದೆ ಅದನ್ನೇ ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಅವ್ರಿಗೆ ಕೈ ಸಿಗೋದು 10, 12, 16 ಸಾವಿರ ಹೀಗೆ ಸಿಗ್ತದೆ ಅವರವರ ಒಂದು ಹುದ್ದೆಗೆ ತಕ್ಕಂತೆ. ಆದರೆ ಇವರಿಗೆ ಆ ಪಗಾರನೂ ಸಹಿತ ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ಸರ್ಕಾರ ಇವತ್ತು ವಿಫಲ ಆಗಿದೆ. ಆಗಸ್ಟ್ದಿಂದ ತಾವು ಸರ್ಕಾರನೇ ಪಗಾರ ಕೊಡ್ತದೆ ಅಂಥೇಳಿ ಇವತ್ತೇನು ಹೇಳಿತ್ತು ಆ ಪ್ರಕಾರ ಸಹಿತ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲೆಯವರೆಗೆ ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಯವರೆಗೆ ಇವತ್ತು ಯಾವುದೇ ಪಗಾರ ಸಿಗದೇ ಇರೋದರಿಂದ ಇವತ್ತು ಸುಮಾರು ಒಂದು 56 ಜನ ನಮ್ಮ ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ಆಸ್ಪತ್ರೆಗಳಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯನಿರ್ವಹಿಸ್ತಾ ಇದ್ರು ಡಯಾಲಿಸಿಸ್ ಘಟಕದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಸಿಬ್ಬಂದಿಗಳು ಸಹಿತ ಇವತ್ತು ಅವರ ಅಳಲನ್ನು ತೋಡ್ಕೊಳ್ಳಿಕ್ಕೆ ಇವತ್ತು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. पेट्रोल आणि डिझेल दर कमी करूक जाय म्हण आणि वाढतेत आशिल्ले गरजेचे वस्तूचे दर नियंत्रणात हाडूक जाय म्हण आग्रह करून कर्नाटक दलित रक्षण संघटनेन जिल्हाधिकारी मार्फत राज्यपालाक अर्जी दिली. पेट्रोल आणि डिझेल दर लिटराक 100पेक्षा जास्त झाला. त्याचो परिणाम सगळे वस्तूचे वाहतुकेचे दर बी वाढला. आहार धान्य बी म्हारग जालात. तेजेन लोकांक जीवन करचे कष्ट जातेत आसा. कोरोना लॉकडाऊन आशिल्ले तेन्ना काम ना जावन बेकार असे लोक आतात खंय खंय कामाधंद्याक वयतेत आसात. असले परिस्थितीत गॅस, पेट्रोल, डिझेल आणि गरजेचे वस्तूची दर वाडिल्ल्यान गरीब लोकांक त्रास जाते आसा. कमयिल्ले पैसे दवरूंक शक्य जायना. वाडील सगळी दर कमी करूंक जाय म्हणून कर्नाटक दलित रक्षण संघटनेन मागणी केली. सोमाराक जिल्हाधिकारी कचेरी मुखार जमिले तेमी केंद्र सरकार आणि राज्य सरकारा विरुद्ध घोषणा घायले. ಬಾಬಾಸಾಹೇಬ್ ಅಂಬೇಡ್ಕರ್ ಅವರಿಗೆ ಬೋಲೋ ಬಾಬಾಸಾಹೇಬ್ ಅಂಬೇಡ್ಕರ್ ಅವರಿಗೆ धर्मस्थळ ज्ञान विकास संघटनेन रामनगरात पौष्टिक आहार स्पर्धा आणि पौष्टिक आहार माहिती मेळावा आयोजित केलो. रामनगरातल्या कृष्ण गल्लीत धर्मस्थळ ज्ञान विकास संघटनेन पौष्टिक आहार स्पर्धा आणि पौष्टिक आहाराचे माहिती मेळावो आयोजित केलो. महिलेन पुरुषा बारा स्वतः बी पौष्टिक आहार घेवचे गरजेचे आसा. शेंगदाण्यात बी बदाम आणि खारकाईतल्यात प्रोटीन रवता. तेजेन सगळ्यांत पौष्टिक आहार घेवू जाय असे विजयालक्ष्मी हेमी सांगले. तेजनंतर रामनगरात एकूण 200 धर्मस्थळ महिला संघ आसात. धर्मस्थळ धर्माधिकारी हेमगेल पत्नी हेमावती अम्मा हेमगेल मार्गदर्शनान सगळे महिला स्वावलंबी जाऊ जाय म्हण पौष्टिक आहार, कायद्याबद्दल माहिती, व्यवहार ज्ञान असे अनेक शिबिर जाते आसात असे दांडेली धर्मस्थळ योजना अधिकारी श्रीकांत नाईक हेमी सांगले. धर्मस्थळ संघावतीन महिलाक स्वावलंबी करूक खूब इतले कार्यक्रम जातात. तेतूत जास्तीत जास्त महिलांक सहभागी जावन फायदो करून घेऊ जाय असे कार्यक्रमाचे मुख्य अतिथी निखिल असुकर हेमी सांगले. या टायमार जाल्ल्या पौष्टिक पदार्थ बनवचे स्पर्धेत सावित्री गावकर हेमी प्रथम, अनुजा नाईक हेमी द्वितीय आणि रुक्मिणी गावडे हेमी तृतीय क्रमांक मेळयलो. या टायमार ज्ञान विकास अधिकारी आशा बोंगूर, धर्मस्थळ योजना अधिकारी दांडेली श्रीकांत नाईक, आरोग्य संरक्षण अधिकारी विजयालक्ष्मी तसेच अर्पिता गावडे, बस्ती सोलेकर, पूर्वा नाईक आदी उपस्थित आशिले. ಒಳ್ಳೆಯದು ಆದ್ರೆ ಅದನ್ನ ಶುಗರ್ ಪೇಷಂಟ್ಗಳು ತಿನ್ಬಾರ್ದು. ಅವ್ರಿಗೆ ಯೂಸ್ ಆಗಲ್ಲ. ಆಮೇಲೆ ಶುಗರ್ ಪೇಷಂಟ್ ಅವರಿದ್ರೆ ಅವರು ವಾಕಿಂಗ್ ಮಾಡಬೇಕು. ನೀವೇ ನಿಮ್ಮ कारवार तालुक्याचे ऐतिहासिक छत्रपती शिवाजी महाराज काळाचे दुर्गादेवी देवस्थानात सोमवाराक भेट दिले. गोवाचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांनी श्री दुर्गादेवीक विशेष पूजा केली. नवरात्री उत्सवानिमित्तान कारवार तालुक्याच्या सदाशिवगड आशिल्ले श्री दुर्गादेवी देवस्थानाक येयले. गोवा CM प्रमोद सावंत यांनी देवीक विशेष पूजा केले.
ह्या वेळाचेर कारवार MLA रुपाली नायक हेमी बी उपस्थित आशिल्ले. पुजेनंतर पत्रकारां बरोबर उलयिल्ले गोवा CM प्रमोद सावंत हेमी सांगले श्री दुर्गादेवी देवस्थानाक येवची इच्छा आशिल्ली. तशेंच कारवारचे MLA रुपाली नायक हेमी नवरात्री उत्सवा येवंक सांगतेत आशिल्ले. तेजेन आज येवन पुजा केली अशें तेमी सांगले. गोवात नोव्हेंबर म्हयन्याच्यान पर्यटनाक अवकाश उरतलो. आता प्रथम डोस कोविड वॅक्सीन वेगान पूर्ण जाला. दुसरे डोस मुखाल्ल्या 1 म्हयन्या भितर मोकळीक जातले. सद्याक आंतरराज्य संचाराक बी अवकाश दितलो अशें तेमी सांगले. मितात दर्शन घेवपा खातीर दुर्गादेवीचें दर्शन घेवपा खातीर फक्त हांगा आयिल्लो. संतोशी माता आनी दुर्गादेवी ही दर्शन घेवपा खातीर हांगासर आयिल्लो. हांगासरल्या भक्तगणांनी म्हाका इनवायट केल्लो. खास करून आमची MLA मॅडम रुपाली मॅडम हाणें इनवायट केल्लो देवीचें दर्शन घेवपा खातीर. त्या खातीर फक्त दर्शन घेवपा खातीरच आयिल्लो. नवरात्रीच्या उत्सवा निमित्त नवरात्रीच्यो खूब खूब शुभेच्छा. सर गोवा की स्टेट में आज वैक्सीनेशन गोवा के स्टेट में 100% वैक्सीनेशन फर्स्ट डोज पूरा किया है. सेकेंड डोज भी जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी हम पूरा करने वाले हैं. हमारी कोशिश है अभी अक्टूबर या नवंबर महीने तक हम वैक्सीनेशन सेकेंड डोज भी पूरा करेंगे. बाद में सर टूरिज्म के लिए अभी ओपन होगा. टूरिज्म अभी स्टार्ट हुआ. चार्टर फ्लाइट्स और इंटरनेशनल फ्लाइट्स. चार्टर फ्लाइट्स तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अलाउ कर दिया है. इंटरनेशनल फ्लाइट्स भी अभी 15 नवंबर से अलाउ कर रहे हैं. इंटरस्टेट का सर अभी इंटरस्टेट का जो कुछ जो कुछ है वो इश्यूज मैं देख लेता हूँ. सर थैंक यू. कोरोना कारणान गेल्या 2 वर्सांच्यान बंद आशिल्ले नेत्रांनी स्कुबा डायव्हिंग परत सुरू करूक जिल्हा प्रशासनान ग्रीन सिग्नल दिला. कोरोना लॉकडाऊन आणि कोरोनाच्या भयेन गेल्या 2 वर्सांच्यान उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या मुर्डेश्वर नेत्राणे आयलँडा लागीं चलचे जलसाहस क्रीडा बंद आशिल्ली. जाल्यार आता कोरोना प्रकरण कमी जाती आशिल्ल्यान जिल्ह्यात चलचे सगळे जलसाहस क्रीडेक अवकाश दिवचे बरोबर मुर्डेश्वर नेत्राणी आयलँडा लागीं चलचे स्कुबा डायव्हिंग करूक बी अवकाश दिला. राज्यात प्रथम जावन आशिल्ले नेत्राणी स्कुबा डायव्हिंग परत एकपटी प्रवासी लोकांक आकर्षित करतले. भारतात अंडमान निकोबार द्वीप सोडल्यार दुसरेचे अगदी सुरक्षीत आशिल्ले नेत्राणी द्वीपार मात्र स्कुबा डायव्हिंगाक अवकाश उरतलो. नेत्राणी एडव्हेंचर 2009 डिसेंबरच्यान पर्यटन विभागाच्या सहकार्यात मुर्डेश्वरात कार्यरूपाक आसा. हे प्याडी नंदणूक आशिल्ले डायव्ह केंद्र जावन आसा. नेत्राणी एडव्हेंचर सगळी सुरक्षता नियम पाळटले. स्कुबा डायव्हिंग सप्टेंबर म्हयन्याच्या मदीं सुरू जातले आणि मे अखेरेपर्यंत चलचे आशिल्ले जाल्यार जिल्हा प्रशासनान 1 म्हयनो मात्र स्कुबा डायव्हिंग करूक अवकाश दिल्लो आसा. आता स्कुबा डायव्हिंग करूक जिल्ह्यात अलग अलग राज्याच्यान आनी विदेशाच्यान प्रवासी लोक येतले.
एक नजर घाल्या मंगळारच्या पंचांगाचेर. सोमवाराक उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 16 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाले. सोमवाराक उत्तर कन्नड जिल्ह्यात मिळालेल्या 16 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेसपैकी कारवारात 3, कुमटा 1, भटकळ 1, शिर्शी 1, सिद्धापूर 7 आणि यल्लापुरात 3 पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर 55,811 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. त्यापैकी 54,865 ट्रीटमेंट घेऊन बरे झाले आणि 163 लोक अजूनही ट्रीटमेंट घेते असतात. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्यात कोरोना पायान 783 लोक मरण पावलात. आयच्या इतलंच न्यूज मुखाल न्यूज खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. दवर करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.